मगाच्या भाव तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत एलिया प्रवादी आपणाच्या जाग्यार एलिशा कशें प्रवादी जावन नेमक करता आमकां कळीत करनासा व एलिया प्रवादी महान प्रवादी जावन आसलो भळादीक रितीन ताणें देवाचें उतर परगट करयेन इस्रायल प्रजेक सरेस्पर खरो देव म्हणून ताणें रुजू केल्लें आनी आतां ताची वेळ घडी आयली देवा सरसे फाटी वेची ते देखून देवा सरसे फाटी वेच्या पयलें एलिशाक तो आपयता आनी विचारता तुका हांवें कितें करूंक जाय तवळ एलिशा सांगता देवान तुका दिल्या स्पिरिताचो जोडतो वांटो म्हाका फावो कर तवळ एलिया प्रवादी आपणाच्या दोगलो आपणाच्या शेलो ताचेर दवरता ह्या करण्या मुखांतर एलिशा तो कळीत करता की आतां तूं म्हज्या जाग्यार प्रवादी जालाय म्हज्या मिसांव आतां तुवें मन तसो व्हरूंक जाय आनी उपरांत एलिशा प्रवादी जावन येन बळादेक रितीन देवाचें उतर परगट करता आनी इस्रायल प्रजेक भावार्थान तो चलोवन व्हरता वय पोळसना दिसा ह्या जगान आमच्या आंगाचेर हे दवो कपडो दवरला तर हो दवो कपडो आमकां कितें सांगून आसा वय क्रिस्ताक आमी नेसल्या हांव क्रिस्तांव आमी जाल्या त्या देखून आमी खंय वेतांव खंय आमी जियेतांव आमी क्रिस्ता प्रगटूंक जाय क्रिस्ता साक्षी जावन जियोंक जाय म्हणून बावतिमा वेळार आमकां दिल्लो तो दोगलो हो कपडो आमकां हो संदेश दिता ते देखून आमी हर एकलो प्रवादी जावन आसा हांव क्रिस्ता आमी साक्ष दिवंक जाय क्रिस्ताचें उतर आमी हर एकल्यानी प्रगट करूंक जाय असलें मिसांव आमकां हर एकल्याक आसा म्हणलें आयचें वाचप आमकां कळीत करनासा तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू दान धर्म मागणेन उपास खंयच्या उद्देशान आनी कसल्या स्पिरितान आमी करूं जाय म्हणून आमकां सांगून आसा वय दान धर्म उपास आनी मागणें हो तीन भक्तीच्यो करण्यो हर एक धर्मांत आमी पळयता पूण जायते फावटी आमी हो तीन भक्तीच्यो करण्यो देवाक मानवच्या बदलाक लोकांत सभासकी जोडचे खातीर आमी करता जर तर लोकांची सभासकी जोडचे खातीर केल्यार आमकां कितेंच प्रतिफळ मेळचो ना म्हण जेजू सांगून आसा वय दान धर्म आमी करतना आमचें नांव प्रगटूंक जाय लोकां तें कळीत जावंक जाय म्हणून त्या इराद्यान आमी करचें न्हय बगर गुटान आमी तें करूंक जाय लोकांच्या गरजा पावच्या इराद्यान आमी करूंक जाय अशें गुटान केल्यार आमी केल्लें दान धर्म देवाक मेचवाता तशें मागणें थोड्या जाणां मागणें करयेन हेरांनी तें पळोवंक जाय आपणाक मागण्याचो मनीस म्हणून लोकांनी आपोवंक जाय आनी चिंतूंक जाय म्हणल्यार इराद्यान करतात तशें केल्यार आमचें मागणें देवा पसंत जायना मागण्याचो उद्देश जावन आसा देवा लागीं सरचो देवा लागीं उडायचो संबंद आसा करचो देवाक भेटचो त्या देखून मागणे मुखांतर आमी देवा सांगता मोगाचो गुंडायेचो संबंद आमी बांदून हाडूंक जाय मागण्या वरवीं मोगाचो मधूर संबंद आमी देवा लागीं आसा करूंक जाय हो मागण्याचो उद्देश जावन आसा असल्या उद्देशान आमी मागणें केल्यार तें मागणें देवा मेचवता तशें उपास आमी करयेन लोकांक आमकां सभासकी दिवंक जाय आमी उपास करता म्हणून लोकांक कळीत जावंक जाय असलें इराद्यान करचें न्हय बगर उपास आमी करचो आमचें जिबी परिवर्तन करच्याक खाली खाण जेवण उणें करचें न्हय बगर आमचें तें आसलो राग द्वेश वायट गूण आमी उडोवचें आनी आमचें जिवीत बरें करचें आनी देखीवन जिवीत जियोवचें आमच्या जिविताचेर आमी नियंत्रण आसा करचें हो उद्देश उपासाचो जावन आसा अशें दान धर्म मागणें आनी उपास आमी देवाक मेचुच्या खातीर आमी तें केल्यार मात्र तें देवा पसंत जाता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा